केंद्राचे कोल इंडिया कंपनी कडच्यान गोयांक 1,00,000 मेट्रिक टन कोळशाचो कोटा मेळटलो। ह्या वर्सा खातीर 35 मेट्रिक टनाची फ्युअल सप्लाय कबलात केल्या अशें हस्तकला महामंडळाचो उपव्यवस्थापक सुभाष पार्सेकरान मिडियाक सांगले। गोंयांतल्या फकत 7 ते 8 लघु उद्देगांक कोळसो लागता। महामंडळान गणपती मुर्तीकारां खातीर येवजण जाहीर केल्या उपरांत तो उलयतालो। गोयचे हस्तकला महामंडळ आता उद्देगां खातीर कोळशाचे ट्रेडिंग करता। ज्या उद्देगांची वर्सुकी कोळशाची गरज 4,200 मेट्रिक टना परस कमी आसा तांकांच कोळसो दितले। कोल इंडिया लिमिटेड आमकां 1 लाखाचो पयलीं सँक्शन केल्लो कोटा पर एनम। हे फावटी आमी 35,000 टनाचो FSA सायन केला। FSA म्हळ्यार फ्यूल सप्लाय एग्रीमेंट। गोंयांत कितें आसा, इवन भट्ट्यांक सुद्दां कोल लागता, पूण ताचो रिक्वायरमेंट कमी आसा। जर एक ट्रक मिनिमम जर घेतलो जाय जाल्यार आमच्यान तांकां दिवपाक जाता भट्ट्यांक सुद्दां। पूण सद्या कितें आसा, आमचे एक 7-8 युनिट आसा स्टील मॅन्युफॅक्चरर, ते आमचे कडल्यान हे घेता सद्या। महामंडळ गणपती मुर्तीकारांक मुर्तीचेर सबसिडी दिता। अंदू 528 जाणांक सुमार 58 लाख रुपयाचे अनुदान मेळटले। अंदू नोंद जाल्ल्या मुर्तीकारांक हे अनुदान मेळटले। पेडणे आनी दिवचलच्यान सगळ्यांत चड मुर्तीकार हे येवजणे खातीर नोंद जाल्यात। जवळ 528 लोकांनी म्हणजे आर्टिसनांनी आपले अनुदान क्लेम केल्लें आसा। आउट ऑफ 552 पोरूं पर्यंत 4 कडेन आमी सेल्स काउंटर दवरलेले। अंदू एक आमी फोंड्या वाडयला। देवेंद्र गांवकार, प्रुडंटा खातीर। गोंय आता पर्यटकांचे पयलीं इतलें आवडटे थळ उरूंक ना। पयल्या 5 पयल्या 10 पर्यटन राज्यांत सुद्दां गोंय येना। देशी आनी विदेशी टुरिस्टांचेर टूर शेड्युलान गोंय बरेंच फाटल्यान आसता। बिहार आनी पश्चिम बंगाला सारकेली राज्यां गोंयच्या फुडें पावल्यात। केंद्रीय पर्यटन मंत्रालयान निकतेच जाहीर केल्ल्या अहवालान गोंयच्या पर्यटनाची सध्याची परिस्थिती दिसता। तज्ञ म्हणटात ते कोतान गोंयच्या पर्यटनान नाका त्यो गजाली शिरिल्ल्यान गोंयची ही गत जाल्या। पळयात रिपोर्ट। खाणी वांगडाच गोंयांतल्या पर्यटन धंद्याकूय सध्या दीस वायट आयल्यात अशें दिसता। केंद्रीय पर्यटन मंत्रालयान जी लोकप्रिय पर्यटन स्थळांची जी यादी दिल्या तातूंत पयल्या 10 नांवां मदीं गोंयचें नांवच ना। ही पळयात लोकप्रिय थळांची यादी। देशी पर्यटकांक आवडपी पयल्यो 10 सुवाती: आंध्र प्रदेश, तमिळनाडू, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड, गुजरात, पश्चिम बंगाल। गोंय खंयच ना। गोंयांत येवपी देशी पर्यटकांची संख्या कमी जायत चल्ल्या। मात विदेशी पर्यटक गोंयांत व्हडा प्रमाणात येतात असो सगळ्यांचोच समज आसा। मात केंद्रीय पर्यटन मंत्रालयाचे आंकडे पळयल्यार वेगळेच चित्र दिसता। विदेशी पर्यटकांक आवडपी 10 राज्यां: महाराष्ट्र, तमिळनाडू, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, पश्चिम बंगाल, बिहार, केरळ, कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश। गोंय खंयच ना। अजापाची गजाल म्हटल्यार बिहार आनी पश्चिम बंगाल ह्या राज्यांनी वचपी विदेशी पर्यटकांचो आंकडो गोंया परस चड आसा। पयल्या 10 राज्यांनी गोंयचें नांवच ना। ट्रॅव्हल एजंट्स असोसिएशन ऑफ इंडियाचो अध्यक्ष इकबाल मुल्ला म्हणटा, पर्यटकांक दर्यादेग वाठारांत शांतता जाय, सामान आनी बरोबरचे फामिलीची सुरक्षा जाय। फाटल्या कांय वर्सांत हे 3 गजालींनी गोंयांत नांव वगडायलां। हाका लागून देशी विदेशी पर्यटक हेर राज्यांनी वचूंक लागल्यात। विदेशी पर्यटकांचो आस्पाव जावपी गुन्यांव वाडूंक लागल्यात। त्या खातीर पर्यटक हेर राज्यांनी वचूंक लागल्यात। ताका गोंयांत परत हाडपाचें आव्हान सरकारान पेलचें पडटलें। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। गोमंतक मराठी अकादमीचे अनुदान गोंय सरकारान बंद केल्ल्यान अकादमी स्वताच्या ताकदीचेर गोंयभर कार्यावळी करतली। आयतारा जाल्ल्या अकादमीच्या आमसभेन हो निर्णय घेतलो। इफ्फीतल्या गैरकारभाराची सरकारान चवकशी करची अशी मागणी अकादमीन केल्या। अकादमीच्या 10 वांगड्यांक बसकेन बिनविरोध वेंचून काडले। तातूंत काँग्रेसीचो म्हणयारो सुदीप तामणकारूय आसा। आमसभा आयतारा पर्वरे मराठी भवनात जाली। आमसभेचे 10 वांगडी बिनविरोध वेंचून आयले। पत्रकार प्रभाकर ढगे आणि काँग्रेसीचो म्हणयारो सुदीप तामणकाराचो तातूंत आस्पाव आसा। आणि अकादमीच्या इतिहासामध्ये 25 वर्षाच्या इतिहासामध्ये पहिल्यांदाच अकादमीची निवडणूक बिनविरोध झालेली आहे। मराठी अकादमीच्या कार्यकारिणीचो वांगडी संजय हरमलकारान आमदार विष्णू सुर्या वाघाचेर गंभीर आरोप केले।
काही लोक कोकणीमध्ये आहेत, काही लोक मराठीमध्ये आहेत, म्हणजे दोन्ही भाषामध्ये काम आणि त्यांना तेच मराठीचे पाय ओढण्याचं काम करतात. आणि त्याच्यामध्ये पहिला मी नाव घेतो ते विष्णू वाघ. हे विष्णू वाघ मराठी संपवण्याचा प्रयत्न करीत आहे. नोव्हेंबरात जावपी इफ्फीत मराठी सिनेमा खातीर स्वतंत्र विभाग दवरचो अशी मागणी अकादमीचो अध्यक्ष नरेंद्र आजगावकारान केली. कोकणीसाठी त्यांनी स्पेशल विभाग ठेवलेला आहे इफीमध्ये. तसाच त्यांनी मराठीसाठी एक स्वतंत्र विभाग इफीमध्ये ठेवावा. परवरेच्यान प्रुडंटा खातीर दिनेश करपे. म्हापशा ईद ए मिलनान राजकीय फुडाऱ्यांची जुगलबंदी बरीच रंगली. तुम्ही उजो लायतल्यांक मत दितले काय उजो पालयतल्यांक असो प्रश्न करून भाजपाच्याच विष्णू वाघान फुडें बशिल्ल्या मुस्लिमांक वेगळोच संदेश दिवपाचो यत्न केलो. गोंयाविशीं वेगळोच संदेश वचचो न्ही म्हूण मोती दोंगरावेल्या मुस्लिमांची लोकवस्ती साल्वार करची असो उलो मायकल लोबोन मारलो. गोवा मुस्लिम फोरमान हे मिलन घडोवन हाडिल्लें. गोवा मुस्लिम फोरमान ईद ए मिलना निमतान शेनवारा म्हापशा खासा कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. ह्या कार्यावळीक भाजपा आनी काँग्रेसीचे वडील फुडारी आसले. भाजपा सरकार मुस्लिम भावांच्यो सगळ्यो मागण्यो मान्य करतले अशें उतर खासदार श्रीपाद नायकान दिलें. मोती डोंगरावयली मुस्लिम भावांची घरां सरकारान वट हुकूम काडून वाचोवची अशी मागणी कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन केली. धर्माच्या नांवान लोकां मदीं फूट पाडपी लोकांक परमेश्वरान वा अल्लान आपणा लागीं जाता तितले बेगीन आफोवन व्हरचे अशी प्रार्थना काँग्रेस फुडारी रमाकांत खलपान केली. सांत अंद्रेचो आमदार विष्णू सुर्या वाघान मुस्लिम भावांच्या काळजाक हात घालपी उलोवप करून उजो घालप्याक मतां दिवची न्ही अशी विनवणी केली. म्हापशाच्यान प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.